सगळी बी रावया. सुरवातेक गायन करुया 826 सगळीं आमी एकठांय सांगुया. सगळीं आमी एकठांय सांगुया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखाणुया, अनोद आमचो तकसुया, तरुणातून कडक दुनिया, जिवितातून सुरूर दुनिया, आमकां भुरग्यांक व्हडखूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू तुजेर म्हजेर पातयता आनी म्हणटा आख्ख्या संवसाराक वचात, बरी खबर पुरगटात. तर तुज्या म्हज्या वरवीं बरी खबर मनशांक आजी जावं, जेजूची काकलूत दया दुसऱ्यांक फाव जावं, हो देवाचो मोग आमचे वरवीं आजी जावंक आदार मागतना सबार फावटी म्हाका तुका हें कार्य आसा हें आमी ओळखून घेवंक चुकलेल्या खातीर बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोदपुरविदार देवाक आनी तुमकां बावडींडो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवतां आनी भोगतांक आनी तुमकां बावडींडो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुरविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमान देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताचे इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाची शिडे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. हे मीस आयज आमी भेटयता सोंपलेल्या मोजिनो दोरादो पाजेंतार पयल्या वर्साचे मीस. देवान ह्या भावाक सासणीक शांती दिवंक आनी तांचे फामिलीक बुजवण मागुया. तशेंच आयज आमचो आर्च बिशप फिलीप नेरी फेरांव हो ताका पिसून केल्लो तो माखणेचो दीस पाळटा. किरीत भाशेन 27 वर्सां आदीं ताका बिशप कसो मागलोलो. हे देवाचें राज विस्तारूंक हें बरेंपण गोंयचे पवित्र सभेक तातूंत ताचे वरवीं ताची जबाबदारी आहा तातूंतल्यान एक बरो गूण कसो तो जिवंक ताचे खातीर मागुया. बरी भलायकी आनी पोजेची मोगान सेवा करूंक आनी आमची एक एकल्याची मागणी हुस्के कोणती आमी घेवन आयल्यान जाणें आपणा पासत मागोंक लायलां. जी झोल दिसपाळटा ते समरोम करतात आनी किरीत भाशेन हे मारेकात पिडेंतली सगल्यांक निवार वाटाय म्हूण मागुया.
देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, तुजी कृपा मनशांची सुबामपणे ओत तुझ्या बावट्यांचो जमो तूं वाडयताय. पवित्र स्नानान नवो जल्म दिवन तुजीं भुरगीं जावंक तुवें आमकां वेंचून काडलें. तर आमचेर तुजी दया दीस घाल आनी अमोल जिवितान सासणांक आमकां सुकेस कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धोर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रूचें आनी जुआमाचें काळजीदार पळोवन सोबेचे वांगडी अजापले, कित्याक ते तांकां अनक्षर आनी नेणार म्हूण दवरताले. पूण ते जेजूचे भागेली म्हूण जाणो आसले. पूण बरो केल्ल्या आनी तांचे मोदें उबो आसलोल्या मनशाक पळोवन तांचेन कांयच आड सांगूंक जायनासलें. तांणी ताका महाधोर्म सोबेतले भायर रावंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मोदें अशी भासाभास करूंक लागले. ह्या मनशाक आमी कितें करुया? ताचे वरवीं एक मोठ्ठें विस्मीत घडलां. ते जेरुसल्याक रावतल्या सगल्यांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें ना म्हणूंक नजो. पूण ही खबर लोकां मोदें आनीक शिपणना जावच्याक ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलोयना जावंक आमी तांकां शिडकावुया. तांकां भितर आपूण जेजूच्या नांवान आनीक उलोयना जावंक आमी शिकवण दिना जावंक तांणी तांकां फर्मायलें. पूण पेद्रून आनी जुआमान परतीपाळून म्हणलें, देवाक आयकल्या परोस तुमकां आयकल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमीच सांगात. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना आमच्यान रावूंक जायना. तांणी तांकां आनीक एक पावट शिडकायले आनी सोडले. खंयचेच वाटेन तांकां कास लावंक मेळनासली, कित्याक सगलो लोक घडला ताचे खातीर देवाक वाखाणटालो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. आमचो जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासात. तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेर नासलोलो. सर्वेस्पोर म्हजें बळ ताणेंच म्हाका सोडयला. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भोगताच्या तोंबुनी संतोसाचे आनी जोयतीचे उल्हास सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्लीं वर्तीं कर्तुत्वां. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं वर्तीं कर्तुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तुत्वां वोन्नितलो. सर्वेस्परान म्हाका कास लायली, बरीच कास लायली, पूण मोनाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. भोक्तीवतांक मात तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. जबाब, तुवें म्हजें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दिता सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy.
सोरेस्पोरान गोडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद बोरीत जावुया. Sorves porak sui soi, sorves porak sui soi, sorves porak sui soi, sorves porak sui soi. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मार्कू प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. Moima तुका सोम्या. सातोड्याच्या पयल्या दिसा सकाळी पुनर्जीवन जावन जेजू पयलो मारिया मागदलेनाक दिश्टी पडलो. तिचे वेले 7 देंवचार ताणें काडलोले. तिणें वचून ताचे बरोबर आसताले आनी आतां दूख करून रडटाले तांकां कोडीत केलें. पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण तांणी आयकुनूय सोत मानलें ना. हाचे उपरांत तांचे भितरले 2 जाण एका गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक रूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो. ताणें येवन हेरांक सांगलें पूण हांचेंय तांणी सोत मानलें ना. शेकी 11 जाण जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो आनी आपूण पुनर्जीवन जाला म्हूण दोळ्यांनी देखलां. ताचे पुर्यान ताणें सोत मानून घेतलें ना देखून तांचो अविस्वास आनी काळजाची दारुणाय ताणें तांच्या तोंडार मारली. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगले रोचणेक शुभवर्तमान परगटात. जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बावणीदो आयच्या शुभवर्तमानांतल्यान विचित दिसता. जेजू शीण कोत्ता हे शीस ताचें आजीरपण पुनर्जीवणपण सोत मानिनात. मागीर आमी पळयता तांचेरूय पात येता आनी कितें म्हणटा, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभवर्तमान परगटात. जेजू सगल्यांचेर पात येता. आमी जाणाव हे जेजून ह्या शिसांक विचून काडलेले. ते आमी पळयता हांगा बिडकुटे कशे जियेले आनी जियेताले जेन्ना जेजू मेलो पुनर्जीवन जाला हो दुबाव तांकां आसलो. आनी असले परिस्थितीन सोबार पावटी जेजू तांकां दिश्टी पडोन हो संदेश परगटूंक एक शांती तांकां परगटूंक तो आजीरपण आपल्यान दाखयता. आनी आयज निमणें मागीर तांकां म्हणटा आयच्या मार्कूच्या शुभवर्तमानांत आमी पळयता आख्ख्या संवसाराक वचात. आनी खरें म्हळ्यार हे शिसांनी मागीर भियेनासतना बापाचो आत्मो तांकां फावो जाल्या उपरांत आमी पळयता जोडी मोडी ते शिंपडोन जेजूची बरी खबर परगटली. तातूंतले 2 आपोस्त हे आमचे इगोजेचे आस्कारी आहात. फिलीप आनी जाकोब सगल्यांनी भायर रावन जिवान माट्टीरपणान म्हळ्यार कश्टां मदनांतल्यान जेजूक ताणें परगट केलो. मोगाळ बाबडीदो आनी हेंच आमी आयच्या पयले वाचपांनी पळयता. धर्मदूताच्या इतिहासान पेद्रू आनी शिवांव तांकां ते धमकांनी दितात, परगटी नाका म्हणटात जेजूच्या नांवान. आनी आमी पळयता ते म्हणटात हें परगटी नासतना आमच्यान रावंक जायना. आनी ते खातीर तुमकां आयकल्ले परस देवाक आयकप हें अदीक बरें. आनी ते खातीर मोगाळ बाबडीदो आमी पळयता कितलें तांचें धेरींगपण आमी म्हणटा. एका तेंपार ते भिरकुटे आसले, भिवोन दारां बंद करून भितर जियेताले. बापाच्या आत्म्यांतल्यान आनी जेजूची आज्ञा पाडून आख्ख्या संवसाराक ताणें हो बरी खबर परगटली. मोगाळ बाबडीदो आयज तुकाय म्हाकाय भाग मेवलें देवाकार दिवया. हेंच अपोस्टोलीक वावर, मिशनरी वावर ह्या धर्मदूतांनी आपोस्टलांनी सुरू केल्लो तो आमी पळयता. मागीर मिशनरांनी हो आजीर करीत गेले. आयज त्या खातीर हे जेजूचो मोग, जेजूची दया बरेपण आजीर जायत वेता. ते खातीर मागुया आयज हांव आनी तूं उणो काय, म्हाका तुका काम ना काय, हें जेजूची बरी खबर देवाचें राज विस्तारपाचें सगल्यांक आसा. जरी तो जेजू आजीर जातलो तुजो म्हजो सहकार जाय. आनी बावतिस्मांतल्यान हें म्हाका तुकाय मिशनरी कार्या
आमी म्हणटा इग्रोज मात स्वयंपानूच मिशनार. द चर्च बाय इट्स नेचर इज मिशनरी. आमी जायते फावटी आयकता असले मनान तूं आनी हांव पवित्र सभेचो मिशनार असले मनान आख्ख्या संवसाराक. तुमी खूंय वेतेली हांव खूंय वेतलो, घोडे गोंयचो भायर हांव वेचना, पूण ज्या गांवांत तूं आसाय, ज्या वाड्यान तूं जियेताय, जे समुदायान तूं आसाय, ज्या घरान तूं आसाय, ज्या भावां भयणांक तूं भेटताय, तांकां ही जेजूची मोगाची बरी खबर पडगटूंक हो ही जेजू तुकाय म्हाका आपयता. तो असल्या मनान आमी देवाच्या राजाची नीज वांगडी जावंक, बरी खबरेचे परगटना जावंक, बरो संदेशकार आमी जावंक आमकांय हे मिसान कृपा आनी आदार मागून घेवया. भेटून वेळार गायन करूया C43 वेदीचे उंड्या सोवे. वेदीचे उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता, सुखानी सोराम गेले जेजू तुका भेटोयता. सुखानी सोराम गेले जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या बोरी तुमकां तुज्याच गेरोपता. खुर्साचे तुजे बोरी जेजू म्हज्या तारणा. खुर्साचे तुजे बोरी जेजू म्हज्या तारणा. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पदवेदा देवापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र आदावाक सुरवेस्पोर मानून घेवं. सर्वेश्वर आमच्या बापा, हे 5 परबेच्या समारंभा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेला आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें हें पास्कांचें बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या ओस्कोस सैबान नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पोरातां उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. तोच तो दुलोप निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मदनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आज सर्गींचे सोल दलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dobaraco sovespodum, sorgali sosa, bolja tuja boj bohan. Sorgi tuka sorgi soi
poraci navi, jedna taka sui sui, unsorgi, tuka unsorgi, sui sui. बापा खरोच तुम पवित्र सगल्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंशी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gud borgotoja. Jésus melo, Jésus Gonzala, Jésus novianeto. Jésus melo, Jésus Gonzala, Jésus novianeto. बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेंचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या गोंयच्या बिस्पाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा तुज्या चाकरा मोजिनो दोरादो हाची काकलूत कर ताका ह्या संवसारांतलो एक वरोस आदीं तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची आख्ख्या मनशा कुळाची ओदी करून आमची गांवची 30 आनी 7 भुरगीं फाल्यां पयलो कोमुन्या घेतलीं तांचेरूय आनी सगल्या गोजिवंतांचे तुजो आशिर्वाद मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन झुजे बागिवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सांत झुजे वाजा बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोरवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणान. Amen. आख्या संवसाराक वचात बरी खबर परगटात. आयज हांव आनी तूं म्हजीं पावलां म्हजी वागणूक म्हजी उतरां म्हजी चाल
बरी खोबरेची जावंक बरेपण वांटूंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे आमचे बाप्पा बाप्पा सुर्गीच्या सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतले आख्या मनशा कुडाक निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुशी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी आतां राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आख्या संवसाराक वचात आनी बरी खबर परगटात. हे बरी खबरेची आमी दूत जावंक हो जेजू तुका म्हाका सांगात दिता, व्हड जाता, आदार जाता. ताच्या जेवणाक असल्या मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याक आमच्या काळजांची वेतना गायन करुया. D21 जेजूशी येयात. Jesus, she
प्रार्थूया. ओ मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांचे तुझी दयाळ दीस घाल. हे पास पोरबेच्या समारंभान तुझ्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां बरेपणान नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवणपणान ओदी करून मोजिनो ह्या आमच्या भावाक ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सर्वेश्वराक जय जय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेश्वराक जय जय. शेवटाक गायन करुया केफो जिवितातूं उजवाडातूं. जिविताच्या जिवितातूं तुझे जिवीत म्हाका लाभोय. उजवाडाच्या उजवाडातूं तुजो उजवाड म्हाका दातोय. व्हड सूर्याच्या संगात्या बापा सोशी म्हाका पावोय. व्हड सूर्याच्या संगात्या बापा सोशी म्हाका पावोय.